भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 69 verse 33. आज देवाचे उतर म्हणटा की आमकां जण एकल्यांक सकाळीच्या वेळा कित्याक सर्वेस्पोर दुबळ्यांचे मागणे आयकता. सर्वेस्पोर दुबळ्यांचे मागणे आयकता. अनेक बसवणी तशेंच बंदेंत असल्या आपल्या लोकांचो तो तिरास्कार करिना. बंदेंत असल्या आपल्या लोकांचो तो तिरास्कार करिना. कित्याक आज आमी खंयच्या ना खंयच्या बंदखणीन आसा. ताका ते परत पळया Psalm 146 verse 6. सर्वेस्पोर दुबळ्यांक सांबाळटा. सर्वेस्पोर दुबळ्यांक सांबाळटा. सर्वेस्पोर दुबळ्यांक सांबाळटा. आमी अजस्कत हर एक सकाळी आमी चिंतूंक पडटा आज कसो म्हजो दीस वेता. आज कसो म्हजो दिसलो सो. आज आमच्या आदाराक आमचो धनी आसा. आमचो देव आसा. ताच्या आश्रयांत आज रावया. ताच्या सांगात आमी रावया. तोच आयचो दीस आमचो चलोवन व्हरतलो. दुबळ्यांचे मागणे आयकता. दुबळ्यांक तो निवारता. कश्टांत आसल्यांक तो आदार दिता. आज बंदखणीन आसल्यांक बंदेंत आसल्यांक तो सुटका आनी सडवण लाभयता. तो आमचो देव जावन आसा. त्या देवाक आज सकाळच्यो अर्घ दिवया. वाकण्या दिनवास या ताची बासोवणी ताची मांडावळ आमचेशी वेगळी जावन आसा. हर एक दिसा ताची बासोवणी आमच्या जिविताक एक नवी आनी नवी जावं आसा. जर ताणें बसयला ते तो करता. ह्या गायनाद्वारी त्या सुम्याक आज आमी अर्घ दिवया. वाकण्या दिनवास्या कित्याक तो बरो आनी बरो तो जावन आसा आनी बरें ते तो करता. तेदनी अर्घ दिवन म्हणया सकाळच्या तुका अर्घ येता जेजू. तुका आमी वाकणटा. तुका आमी दिनवासता जेजू. तुमचो आमचो आदार. तुमचो आमचो आसरो. तुमचो आमचो भरवसो. तुमचो आमचो जीवदातर जावन आसा जेजू. वय सुम्या जेजू. जीवन मोजे धनिया जावे स्तुती गायन विष्णु सुरासादे मोगा संदेश. तुझी कृपा आमचे देव वय सुम्या. आयचो दीस आमचो आशीर्वादाचो आनी बेसामाचो कर. तुझ्या दैवी शक्तीन आमकां भर जेजू. आमच्या उण्या पावणस्कत काय पयस कर जेजू.
तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. सम्या तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर जेजू. सगळ्या उण्यापण आमचेतून पयस कर जेजू. सर्गीच्या ग्रेस्क्यान तूं आमकां भर जेजू. तुझी कृपा आमचेर वळोवन दी जेजू. तुझ्या स्पिरिटान आमकां भर. तुझ्या ध्यानान आमकां भर जेजू. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळच्या देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. ताका आमी स्तुती करया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव लविना, मँगलोर टावन. देवान आमच्या कुटुंबाक हर एका वाट्यांनी राखून आनी सांबाळून व्हेल्ल्या खातीर देवाक जावं अर्घ आनी होबळाप. म्हज्या ब्रेस्टान एक लंप आसलें, ताची सर्जरी आशिल्ली. म्हज्या भयणीन ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. ब्रदरान सिराक 38:9 आनी जेरेमिया 17:14 देवाचें उतर रिपीट करूंक दिल्लें. हें हांव आनी म्हजी कुटुंबादारां सदांच उसार नाशिल्लें हांव. म्हजी सर्जरी बऱ्या भशेन जावन बायोप्सी रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. हे देवड अजाप केल्या धन्य देवाक काळज जावन तान अर्गां. थँक्यू जिजस, लव यू जिजस, प्रेज यू जिजस. म्हजे खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताची टीम तशेंच म्हज्या सर कुटुंबादारांक देवदराळ आशिर्वादांनी बरो म्हूण मागता. म्हजें नांव नॅन्सी. हांव दुबय रावतां. हांव म्हज्या जिवितांत सक्सेस सांगूंक अपेक्षिता. हांव ह्या मागण्यांत सुमार 11 म्हयने जाले. सकाळीं दनपारां सांजेर हें मागणें आयकता. म्हाका दनपरांत कठीण दूख आशिल्ली. सुमार 15 वर्सां जालीं. हांव सदांच तेल पुसतालीं, म्हाका बरें जातालें, पूण परतून दूख जातालें. जेन्ना ह्या मागण्यांत जॉयन जालीं तेन्ना म्हाका दूख इल्ली इल्ली बरी जावंक सुरू जाली. आतां हांव पुरा बरी जाल्या. सकयल बसून पांय दोडून बसता. केन्ना बरी जाली म्हाका कळोंक ना. देखून हांव जेजूक अर्गां दितां. तशेंच दुसरी साक्ष जावन आसा. हांव खेळटना बॉल म्हज्या हाताचेर लागलो. दुसरे दीस हात पुरा सुजिल्लो, बोट काळें जालें. हांव म्हज्या घराच्या वखद पुसतालीं. भुरग्यांनी सांगलें डॉक्टरा कडेन या. हांवें तांकां म्हणलें हांव जाणा आसली म्हजो जेजू म्हजेर आजापा करता सांगून. हांव सदांच म्हजो हात सक्रामेंताक हांव धरून मागतलीं आनी जेजू कडेन उलयतलीं. म्हज्या माथ्याचे केस तावन पांयांची नाक्षी पर्यंत जेजू म्हाका जेजून आज म्हाका हात लावन म्हजो हात गुण केला. ह्या देवड उपकारा खातीर हांव म्हज्या देवाक अर्गां दितां. आनी भोवत्तान मागलें जेजू आमकां सगळें फावो करता. तशेंच ल्हान व्हड वस्तू आजापां केल्यान म्हज्या दुनिया जेजून अर्गां दितां. तशेंच ह्या मागण्यांत हे मागणी डिवायन मर्सीच्या ग्रुपाक तशें ब्रदर प्रकाशाक हांव बरी भलायकी मागतां. आमकां हे मागणी आनी देवाचे उतार समजोवंक फावो केल्ल्याक हांव काळजांतान अर्गां दितां. प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस, थँक यू जिजस, एडोर यू जिजस. आमेन. ह्या सकाळच्या वेळा आमी जण एकले कीर्तन 80 आनी 6 वळी 5 ते 12 सांगात वाचया. साम चॅप्टर 86 वर्स 5 to 12. जण विश्वासान सांगात म्हणून म्हणया. सुम्या तूं दयाळ आनी भोगसूंक तयार. तुका उलो मारतनाचेर परमेत समोर. सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक, म्हज्या विनवण्या कान दी. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता. कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. सोम्या देवा मदें तुज्या सारको दुसरो कोणूच ना. तुवें केल्ल्या कृत्या सारकी दुसरी खंयचीच नांत. सर्व राष्ट्र येवन तुजें आराधन करतली सोम्या आनी तुज्या नांवाची महिमा गायतली. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. तूं एकलोच देव. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी तुजे विस्वासीपणान हांव त्या वाटेन चलतलो. तुज्या नांवाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. सोम्या म्हज्या देवा, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दितां. सदांकाळ तुज्या नांवाची महिमा वर्णिता. सदांकाळ तुज्या नांवाची महिमा वर्णिता. हांगासले 2 टेस्ट आयकुया. त्या सोम्याक आज आमी अर्गां दिवया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव फेल्सी. पयलें धन्या देवा काळजांतान अर्गां दितां. ताणें केल्ल्या सर उपकारांक हांव म्हज्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशितां. म्हज्या भुरग्याक 1 वर्सा तावन गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम आसलें आनी ताका मोशनांत रेगात पडटालें. हांवें मस्त वखद केलें जाल्यारय बरेंपण जावंक ना. मागीर म्हाका ब्रदर प्रकाशाचो व्हिडियो मेळ्ळो. हांवें तो आयकलो आनी तातूंत दिल्ल्यो साक्षी आयकून म्हाकाय संतोश जालो आनी हांवें म्हज्या भुरग्या खातीर मागोवंक हांवें पेटिशन धाडलें. आनी ताणें म्हाका देवाचें उतार जेरेमिया 30:3 वर्सो दिली.
हांव आनी म्हजो भुरगो सदांच म्हणटलें हांव जेजून आमचें मागणें आयकलें आनी म्हज्या भुरग्याक भलायकी दिली ताका हांव काळसांतावन अर्गां दितां आनी साबार मागिल्ले उपकार ताणें म्हाका फोव केल्या तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या पंगडाक काळसांतावन देव बरें करूं आनी तांचेर आनी ताच्या पंगडाचेर जेजूची तराळ बेसांवां मागतां अर्गां जेजू होगळाप जेजू स्तुती जेजू हालेलुया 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 आमेन. हांव सुनीता होन्नावर्ता. हांव एक ल्हान भुरग्याची साक्ष दिवंक शेता. तो भुरगो खेळटा आसतना घरांत तेच पडलो. ताका तकली मस्त दुखता आसली. मागीर डॉक्टराचेर व्हेल्ल्या वेळार 8 दिसाचें वखद दिलें. तेजेन बी कमी जावंक ना जाल्यार आनी ताका स्कॅन करूंक सांगलें. ते दळा आमी टेस्टमनी गायली ब्रदर प्रकाशाक. तेणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी सदांच रिपीट करनासली हांव. मागीर बी आनी 4 दिसांनी आनी तकली मस्त दुखता म्हणूंक लागलो. ते दळा ताका स्कॅन करूंक व्हरल्या वेळार आमी हे वर्ड रिपीट करतेच आसली हांव. स्कॅन केल्ल्या वेळार ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. देवाक जावं अर्गां होगळाप स्तुती आनी महिमा आतां आनी सदांच सर्वता. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाच्या न्हू आनी एक बसवणी जावन आसा आमच्या जिवितांत. साम चॅप्टर 149 वर्स 4. साम चॅप्टर 149 वर्स 4. कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता. सर्वेस्पर आपले परजेचो मोग करता. सर्वेस्पर आपले परजेचो मोग हे सकाळी सदां म्हणूंक जाय. सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता. कित्याक म्हज्या मोगाच्या न्हू पळय देवाचें चित्र म्हणटा कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता. दुबळ्या धाकट्यांक जैताचो मुकुट दिता. दुबळ्या धाकट्यांक जैताचो मुकुट दिता. जैताचो मुकुट दिता. आज म्हाका तुवें जैताचो मुकुट आमचो जेजू आमकां न्हेसोंक तयार आसा. कित्याक भो अपुर्बायची भासोवणी पळय म्हज्या मोगाचे न्हू. कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता. रात आनी दीस आमचो धनी आमचो सडवंदार रात आनी दीस आमचो मोग करता. तो निदाना, तो जमेना. किर्तना म्हणटा साम 121 तो निदाना जमेना. निरंतरी ताची नदर आमचेर लायलेली आसा. तर म्हज्या मोगाचे न्हू आमी कितले भागी. एक घडीभर आमी चिंतया आमी कितले भागी. हर सकाळी ताचो मोग नवो नवो म्हणटा. प्रत्येक तरान विळापाच्या पुस्तकां म्हणटा हर एक दीस ताचो मोग आमचेर नवो नवो. म्हज्या मोगाचे न्हू सकाळी तो रात रात तावन सकाळ पर्यंत दीस आनी रात एक एकलांचो तो आमचो मोग करनासा. एक एकलांचो आमी चिंता देव नागी. देव कित्याक अशें कश्ट दिवन आसा. देव कित्याक म्हाका पळयना. आमच्या विशयान ताची मांडावळ वेगळी जावन आसा. परतून पळय हिब्रू चॅप्टर 3 वर्स 12. हेब्रायच्या पत्रांत 3 बारे वळी कित्याक म्हणल्यार देवान ह्या संवसारांत असो मोग केलो आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक आम्हा सर्वां खातीर आमच्या दिला. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 म्हणटा की कित्याक आमी कोणेय नाश जायना जावच्या. आमी हर एकल्यान सासणेची जियोंक आमी हर एकल्यान बादच्या बी जोडगेची म्हणून ही देवाची मांडावळ जावन आसली. पळय हिब्रू चॅप्टर 3 वर्स 12. देखून म्हज्या भावानो सत्राय करा. देखून म्हज्या भावानो सत्राय करा. जीवन देवाक सांडून जीवन देवाक सांडून रात आनी दीस आमचो मोग करच्या देवाक सांडून रात आनी दीस आमच्या हाताक धरून चलोवच्या देवाक सांडून तुमकां पयस करतात असले. तुमकां पयस करतात असल्या खोटे आनी बेविश्वासी खोटे आनी बेविश्वासी खोटे आनी बेविश्वासी. कित्याक बेविश्वासी आत्मो देवसाचे सकत काळोखाची पदयो ताणें आमच्या काळजांत राग द्वेष मोसोर गर्व वायटपण हाडून घालन हर एका दिसा सकाळ तो सांज पर्यंत आमकां ताणें मेकळे करून दवरचें. मेकळे करून दवरचें. कित्याक देवाचो दैवीक मोग ताचो पवित्र मोग आमी अनुभव करूंक नसो म्हणून आमच्या मदीं दुबाव नाका जर हिराराय प्रत्येक तरां कांतवणी कावचुणी हाडून आमकां देवातून ताणें पयस करून दवरचें. कित्याक देव आज म्हणटा की आमकां साम 149 वर्स 4 कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परचेचो मोग करता. आपल्या परचेचो इस्रायल परचेचो ताणें मोग केलो. मोयशे लेगीत उलयलो. अब्राहम लेगीत उलयलो. ताणें बसयलें तें ताणें केलें. कित्याक आमच्या देवान बासयले ते हर एक दिसा करता. म्हज्या मोगाचे न्हू दृढ पातळी आज दवरया. जावं आज आमकां दुबाव आसा. दुबाव ताणें पयस वेता आसा. परतून आमच्या सुमे लागी फाटी येवंक जाय. परतून पळय मुखार या.
बेविश्वासी काळीस तुमचे मध्ये कोणाही थंय आसचे नका. बेविश्वासी काळीस तुमच्यामध्ये कोणाही थंय आसचे नका. कोणा ते आसचे नका. बेविश्वासी हे दुबावाचे काळीज आमचे ते कोणा ते आसूंक नसो. कित्याक म्हळ्यार देव आमचो मोग करता म्हळ्यार खात्री आमकां आसूंक जाय. पोरण्या टेस्टमेंटान पळया हांगा नव्या टेस्टमेंटान म्हणजे मोगाचें न्हू 18 वर्सां पाटीच्या काळांत संपूर्ण बँड जावन कश्ट नासल्या त्या स्त्रिये लेगीत जेजू येता आनी जेजू संपूर्ण जेजू तिका म्हणटा की बाये 18 वर्सां तो कश्ट नासय. 18 वर्सां 1-2 वर्सां न्हय 18 वर्सां भिया नाका. आज तो नीड टू बी जातले आनी तो भगवंची नाय. पळय त्या जेजूचो विश्वासी मोग ताची काकूत ताची कृपा ताची सकत पळय म्हज्या मोगाचें न्हू. कित्याक तो आमचो मोग करता हर एक दीस आनी रात म्हणल्यार बरी खात्री आसा. पळया 18 वर्सां ती कंप्लिटली बँड जावन आसली. कंप्लिटली जेजू तिच्याले गेलो. तिचे कश्ट जाणा जालो. 18 वर्सां जावं फुरो ती वयर पळोवंक जायनातले जावं फुरो कितले समस्या ते जिवितान आसले जावं फुरो तुमी चिंता 18 वर्सां अशेंच बँड जावन आसल्यार कितें परत तिका भोगता. कित्याक म्हणल्यार हांव ल्हान आसतना आमच्या गांवांत एक भयण आसली उतार प्रायाची. ती चलोवन वता आसतना अशें कंटिन्यू अशें करून चलोवन वताली. कित्याक म्हणल्यार तिका वयर नीट पळोवंक जाय. कंप्लीट तिजे पाटीचो काणो येल्लो टायप जावन आसलो. हांव चिंतालो ल्हान आसतना ही कशें न्हिदता कशें उठटा आनी कशें कापड न्हेसता कितले बरो चिंतून आसलो. बट म्हज्या मोगाचें आमकां कळीत ना 18 वर्सां ह्या स्त्री जिवीत कितले बरो कश्ट आसले की. पण जेजू मात्र जाणा जालो आनी जेजू तिच्या लागीं वेता. म्हणजे कित्याक म्हणल्यार आज हांव सांगूंक आशेता की देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक आमच्या जिवितांत जायत्यो समस्या आसा. त्या समस्ये मध्ये देवसार आमच्या मोतीन दुबाव घालता. देव ना देव आसता तुका हे प्रॉब्लम्स की देव आसता इतले कश्ट की तुका देव आसते वय जाल्यार सदां मिसा वेते तूं सदां सकाळीं दनपरां सांजेर मागणें आयकते. तुजी भुरगीं पळय तुजें कुटाम पळय आज पयशाचे प्रॉब्लेम पळय विजा मेळूना तुज्या भुरग्यांक काम ना पळय देव आसते अशें पर जाताले देवान तुकाच अशें पर करीचे आसते की हे पुरो देवसराची कुतांत्रां हे पुरो देवसराची मांडावळ ही पुरो देवसराची पोकळी चिन्नां जावन आसात. आनी तूं एकूय सत ना म्हज्या मोगाचें न्हू. आज त्या खातीर आमकां देवाची चिंता पडटा. हिब्रू चॅप्टर 3 वर्स 12 म्हणटा की बेविश्वासी काळीज तुमच्या मध्ये कोणा ते आसचें नाका. आज मागूंक जाय साम चॅप्टर 51 वर्स 10 आज एटलिस्ट एक 15-20 पटी वाचा. एटलिस्ट एक 15-20 पटी वाचा. परतून म्हणटा पळय म्हज्या मोगाचें न्हू आयजाया चॅप्टर 53 वर्स 4 and 5 एक घडी पळय आमी खरेंच आमचे कश्ट सगळे ताणें ताचेर घेतले. आमचे दुखीचो भार ताणें ताचेर घेतला. अरे खरेंच आमचे सगळे कश्ट दिसपडते कितले कश्ट आमचेर आयला आमच्या कुटुंबांत आमच्या जिवितांत जावं आमच्या माथ्यार कितले कश्ट येला. खरेंच आमचे कश्ट जाया प्रवादी म्हणटा खरेंच आमचे कश्ट ताणें ताचेर घेतला. आमच्या दुखीचो भार ताणें ताचेर घेतला. वर्स 5 पळय म्हज्या मोगाचें न्हू. पूण आमच्या अपराधाक लागून घडयेन आमी हेरांच्या रागार जाता हेरांचेर शिराप घालता नाकाच जाल्ले उलयता दुबाव दवरता. ताका विधलो सरच आमच्या अपराधाद्वारे ताका विधलो. आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर आमी जेजूच्या लागीं आसूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमचे सगळे ताणें ताचेर घेतला ताच्या रक्तान म्हाका तुका तें नितळ केला म्हज्या मोगाचें न्हू. त्या खातीर बेविश्वासी काळीज आमच्या थंय आसना जावं दी. बेविश्वासी काळीज आज आमचे असले वय जाल्यार साम 51 वर्स 10 परतून नोट करया. साम चॅप्टर किर्तनांत 51 10 वाक्य वो अपुरबायन एटलिस्ट एक 10 पटी एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी. ये देवा एक नवो तीरात्म आज म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी. ये देवा एक नवो तीरात्म म्हजे भितर घाल. हर एक दिसा मागया आमी एक निर्मळ काळीज बेविश्वासी काळीज आमच्या भितर येना जावच्या. बेविश्वासी काळीज आमच्या मध्ये रवाना जावच्या. एक निर्मळ काळीज देव विरांतीचे काळीज देवाच्या मोगान भरले काळीज आज देव आमकां जण एकल्याक दिवंक आशेता. त्या खातीर कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता आमचो मोग करता त्या नितळ काळीज तो दिवंक आशेवन आसा. एक निर्मळ काळीज तो दिवंक आशेवन आसा आमकां. त्या खातीर मागया आमी आयच्या दिसा म्हज्या मोगाचेर मागया
आज ल्हानशा आमी पातकांतून पयस वचूं. एक एक दिसा एक एक पातक आमच्या जिवितांत पयस. आज काळजान कितें पातक आसा, घात करचे गी, हेरांक वायट करचे गी, आमच्या काळजांतून असली वायट सकत आमी भायर घालूंक आज आमकां आमी तयार जावंक जाय. रोमन्स चॅप्टर 10:9 पळया. जेजस सोमी म्हणून हर एका दिसा आमी उसारूंक जाय. जेजस सोमी, जेजस सोमी, तोच सोडवंदा, तोच जीव दातार. पळया, जेजस सोमी म्हणून तुज्या वंटांत उचार, परगट उचारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांत उठयला म्हणून तुज्या काळजांत तूं सत मानशी जाला, तुका सडवण मेळटली. तुका सडवण मेळटली. तुका सडवण मेळटली. तुका सडवण मेळटली. सडवण. जेजूच्या नांवान सुटका, जेजूच्या नांवान सडवण. हर एक दिसा म्हज्या मोगाचे न्हू आमी मागोवंक जाय. सर सांगता बघ तुजो आदार घेवन, मोरये मायचो आदार घेवन, माये हर एक दिसा जेजूचो सडवणदार म्हणून म्हाका स्विकार करची कृपा लाभय. माये तूं म्हज्या आदाराक राव. पण जेन्ना जेजू सडवणदार म्हणून तुवें परगट उचारते तेन्ना मोरये माये सर सांगता बघ तुज्या आदाराक आसता, तुज्या खातीर मागतात. कित्याक आमकां सुटका आनी सडवण हर एका दिसा जायची. त्या खातीर हर एका दिसा एवकरिस्तांत आमी एक जावन रावया. एवकरिस्तांत एक जावन रावया. त्या जेजूचेर आमची नदर लावया. म्हज्या मोगाचेर सगळें उणें पोंग अस्कत काय इराराय बेजारे संपूर्ण तो जेजू आमचे तोंड पयस करतलो. एक कडेन आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया आनी मागया आयच्या दिसा समेची दैवीक काकूत आमच्या जाणेकल्यांची वळोवन येवं दी. ताची कृपा आमच्या जाणेकल्यांची देवून येवं दी. ताची दैवीक सकत आमचे वळोवन येवं दी. मोगाळा जेजू, आज बेविस्वासी काळीस मुचे तावन काड. एक निर्मळ काळीस म्हाका रसून दिये देवा. एक नवो तीरात्मा मुचे भितर घाल. एक नवो तीरात्मा आज मुचे भितर घाल. एक निर्मळ काळीस म्हाका रसून दी. मोगाळा जेजू, आज मागता कितलो आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाच्या तणेर आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणी एडमीट जावन आसात, जावफ्रो कोणी आज खंयच्या रितीन आज हॉस्पिटलांत एडमीट जावंक वतात, तांची काकूत का तांची दाय दाखय. सो मी आज पयल्या फावटी कामाक जॉयन जाता कितली बाबडी, कितले परगांवांत ते आसात, आज कोणाची विजा मुग्धा ते आसा, तांकां राख आनी सांबाळ. एक फावो ती विजा फावो ते काम तांकां फावो कर. जेजो आज मागता कितल्या भुरग्यांची एग्जाम आसा, भुरग्यांक राख आनी सांबाळ. जाणवायन बोर, तुज्या स्पिरितान तांकां बोर. आमच्या कितले लोकांनी माग म्हणला, आज कोणाच्या घरा येला मागता म्हणला, आज लास्ट डेट म्हणला, रिणां सांपडला जावं फुरो, जेजू तांची काकूत कर. आमचे माग म्हणला हर एकल्या बाबडा मी तुझ्या आमकां उबारता. ह्या सकाळच्या वेळा सगळो दीस जण एकला राख आनी सांबाळ जेजू. आमचे माग म्हणला आनी ह्या लायनीर आसल्या आनी सगळ्या संवसाराच्या भावभयणांक तुज्या मोगा लागीं एक कन्न दवर. तुजे भगवंत रगत तांच्या जण एकल्याची वळोवन येवं दी. आज तोंच तांच्या मुखलान वचूं या आनी सगळो दोंगर समतोल कर. तुजी काकू जण एकला ते वळोवन येवं दी म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रायस लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आयचो दीस तुमचो जाण एकलोचो नंदन जाल्लो जावं दी, आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी. परतून हांव म्हणटा गे एक अनाउन्समेंट ह्याच सोमारा, मंगळारा, बुधवारा 28, 29, 30 बँड्रा इश्ट आमचे फिरगज ओपन ग्राउंडार आमचे मागणे आसतले. 16:30 मीस, 7 वरां अर्गा वखणी, तशेंच शिकोवण, मागीर पवित्र सक्रामेंतचें आराधन आनी पेकोणीचे मागणे आसतले. बॉम्बेंत असली जण एकली सोमार, मंगळार, बुधवार येया आनी सांगाता ते जेजूक आमी आराधन करया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू ह्याच शनिवारा 6 युथांचे नायट विजील आसा. मँगलोर युथांचे नायट विजील आसा. हांव त्या सुवातेर आसतलो 6 वरां सांजेर तावन म्हज्या मोगाचे न्हू अर्गा वखणी, आराधन आनी विशेष तरणाट्या खातीर मागणें आसा. तरणाट्या खातीर ICUM तांणी अरेंज केला माडांक काप आनी हांगा बॅनर घाला. सगळे डिटेल तुमकां मेळटले. तुमच्या भुरग्यांक धाडा, तरणाट्यांक धाडा. एक रात सुमे सांगाता खर्च करून दिते आनी आमी मागया आनी निरंतरी आमी मागता. हांव परतच्या टेस्टिमोनीज आयकुया. खंडीत जावन तो जेजू जण एकला तुमकां आशिर्वादीत करूं दी, बेसांवांनी भरूं दी. आयचो दीस तुमचो नंदन जाल्लो जावं दी. आमेन. म्हजें नांव रॉबर्ट अनिल कॅस्टलेनो. हांव कारकोळता न्हू. हांव ह्याच म्हयन्याच्या 13 तारखेर मुंबय म्हज्या इंटरव्यू खातीर आयिल्लो. सुमार दीस जावन हांव म्हज्या इंटरव्यू खातीर राखून आसलो आनी म्हजी इंटरव्यूची डेटच येवना आसली आनी मस्त म्हाका शिकोवंक आसलें, तरी म्हज्या उडासांत उरानासलें. तो वळू हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलो
आनी ताच्या टिमाच्यांनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. कीर्तन 34:5, द्वितीनियम 28:8 आनी जॉन 12:46. आनी हें हांव कंटिन्यू वाचूनच आसलो. आनी वाचून आसतनाच सर म्हाका उडासाची सकत वाडली आनी शिकलें म्हज्या मतींत उरोंक लागलें. आनी म्हजी इंटरव्यू बऱ्या रितीन जाली. आनी हें सगळें करूंक कुमक केल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां, थँक्यू म्हणटा. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक सर बरें मागता आनी विंचणार आशिर्वादां ताचेर मागता. थँक्यू जिसस. प्रेज द लॉर्ड. हांव पयले सुवातेर देणे देवाक अर्गां दितां. म्हाका देवान बरेंपण केल्ल्या खातीर हांव काळजांत हांव देवाक अर्गां दितां. हांव म्हज्या भुरग्यांक विजा खातीर म्हज्या न्हवऱ्यान एप्लाय केल्लें. 10 दीस जाल्यारय कांय रिप्लाय येवना. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्ली. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव कंटिन्यू रिपीट करन आहली आनी म्हाका एक हप्त्यांत म्हाका विजा फावो जाली. तशेंच म्हाका एक घरच्या कामाक एक सन जाय आसलें क्रिस्तांवांचें. हांवें मस्तू कडेन विचारल्यार म्हाका खंय रिप्लाय येवना. हांवें ताका एक डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें रिपीट करता येताली. विदीन 3-4 अवर्सान म्हाका एक जन आसा, बरी जन आसा म्हणाली. आनी म्हज्या जिवनांत मस्त हाजापा केल्ल्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. अर्गां तुका आसूं मेजेचो, ओगळाप तुका आसूं मेजेचो. आनी डिवायन मर्सी टिमाकी देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अल्बिना. हांव म्हज्या पतीची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो पती कामाक गेलो तेन्ना ताका सांजे जोर येयलो आनी तो शिवरींग लागलो. तो हॉस्पिटलान कामाक आसल्या म्हणलें त्या मॅनेजरान सांगलें वचून तूं डॉक्टराक दाखय. डॉक्टरान ताका वखद दिलें आनी घरा धाडलें आनी सांगलें तूं फाल्यां कोवीड टेस्ट कर म्हणून. फाल्यां सकाळीं तो उठून कोवीड टेस्ट करूंक गेलो. पूण त्या वेळार ताका मात जोर बी कांय खोंकली पासून नासली. पण टेस्ट करूंक आयलो. राती आमी त्या रिपोर्टाची वाट पळयत आसलेले. राती 9:30 ताचो कॉल येयलो सराचो की तुजे रिपोर्ट पॉझिटीव येयला म्हणून. पण म्हज्या पतीन सांगलें की आपूण काल राती पासूनच आपणाक क्वॉरंटायन करून घेतला आनी आपूण घरान रावतलो म्हणून. ताणें सांगलें ठीक फाल्यां गव्हर्मेंटाचो फोन येयलो की तूं तशेंच सांग म्हणून. आनी हांवें रोखडेच ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज केलें की म्हज्या पतीक घरानूच रावूंक जाय म्हणून म्हाका तेच्या पासून. आनी म्हाका भावान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. लूक चॅप्टर 8:43-44 आनी साम 33:18-19 वर्स रीड करूंक दिलें. आनी तो रीड करीत आसलें तशेंच तांचो फोन येयलो आनी म्हज्या पतीन सांगलें की हांव घरान रावता आनी तेंच्यांनी सांगलें ओके म्हणून. म्हजो पती 2 दीस रुमान रावलो. तिसऱ्या दिसा तो भायर येयलो कित्याक ताका माती जोर आनी खोकळी कांय नासलें देखून. 5 दीस घरान रावन ताणें रेस्ट घेतलें आनी ताका तेज्या सरान कामाक आपयलें. तो कामार गेलो. तशेंच म्हज्या घरान म्हजी 2 भुरगीं, हांव आनी म्हजो भाव आसा. पण आमकां कोणाकय कांय जावंक ना. हे व्हडलें अजाप देवान आमच्या जिवितान केलें आनी आमकां सगळ्यांक राखलें म्हणून देवाक धन्यवाद दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवान आशिर्वाद घालूं दी. आमचे पासून सदांच ते मागत आसात म्हणून. थँक्यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव मँगुर्तान उलयतां. हांव म्हज्या भयणीच्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशयतां. म्हजो भयणीचो पूत भायल्या गांवांत सुमार वर्सां काम करनासलो. पूण त्या कामांत ताका सांबाळ मस्त उणें आसलो. देखून तो दुसऱ्या कामाक ट्राय करनत आसलो. ताका आतां एक बरें काम मेळ्ळां. पूण ताजी विजा मूग जाल्ल्या वरवीं नव्या कंपनीच्यांनी ताका पयलेच्या कंपनी कडेन वचून विजा मारूंक सांगलें. पूण पयलेच्या कंपनीच्यांनी ताका विजा मारूंक आयकुना. त्या दाळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन घालें. ताणें आमकां किर्तनांत 121:2-3 आनी इजायान 45:2 वर्ड ऑफ गॉड आमकां रिपीट करूंक सांगलें. आमी सेकडांनी सदां रिपीट करनासल्यो. सडनली म्हणल्यार बरी ताज्या नव्या कंपनीच्यानच ताका विजा मारून दिली. येदे व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. थँक्यू जेजस. प्रेज यू जेजस. आनी म्हज्या भयणीच्या पुता खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमाक देव बरें करून मागता.